नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। दोबाजीक रितीन मान दिवपाची कार्यावळ करून इंडिया ब्लॉकाच्या गोंयच्या उमेदवारांनी लोकसभेच्या इलेसांवांची जागृतायेक सुरवात केली। जिवाचो त्याग केलोल्या मार्तिरांक पात्रादेवी मान दिव उपरांत मडगांवच्या लोहया मैदानार राम मनोहर लोहयाक आर्गां ओपून उत्तर गोंयचो उमेदवार अद्वोगात रमाकांत कालप आनी दक्षिण गोंयचो उमेदवार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांदीसान 2024 वर्साचे लोकसभेच्या इलेसांवांची जागृताय सुरू केली। सगळे पक्षाचे इंडिया अलायन्साचे जे लीडर आणि मेंबर्स हांगा आयिल्ले आसा, सगळे वेल विशर्स आणि सपोर्टर्स इंडिया अलायन्साचे हांगा हे कडक वतन आयिल्ले आसा आणि आमचे मिडियाचे भाव भयणी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आयज ह्या पवित्र स्थानार ज्या जाग्याचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आणि डॉक्टर जुलिया मिनेझीस एक उलो बांदलेलो तेन्नाची तानाशाही काबार करपाक आयज म्हाका दिसता परिस्थिती तीच जाल्ली आसा। आयजूय तानाशाही जाल्ली आसा। आयज लोकांचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा। कोण तर आवाज काडीत जाल्यार तांकां भितर उडयता। तांचे फाटल्यान ईडी सीबीआय इन्कम टॅक्स वाल्यांक सोडटा। बट आयज आमी गोंयान पळयत जाल्यार स्पेशली आमच्या साऊथ गोवा आमी म्हणटा एक इवल आय बुरी नजर हे दिल्लीवाले जे गुजरातचे आसा ते लॉबी बिझनेसमॅन आमचे गोंय काबार करपाक विकपाक फुडें सरलेले आसा। जावं ते 3 लिनियर प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग जावं कोल रोड एक्सपान्शन तामनार प्रोजेक्ट तातून आमचे आख्खे फॉरेस्ट काबार केले। जावं आमचो कोस्ट लाईन जो आसा 105 किलोमीटर ताचे पोट नुस्तेकाराचे चोडटा। रापणकार जावं ट्रॉलर ओनर जावं सगळे नुस्तेकार आयज तांची परिस्थिती असली जाल्ली आसा की तो सगळो कोस्ट लाईन काडून जे एमपीएच्या हातान मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी हातान दिल्ली आसा म्हणजे दिल्लीच्यान कंट्रोल करपाक। आयज आमी आवय आवय म्हणटा आणि स्पेशली वो सरकार वो चीफ मिनिस्टर आमची आवय मादय म्हणटा। ह्याच चीफ मिनिस्टरांनी सरकारान आमची मादय विकपाक फुल प्रयत्न केल्लो आसा। जेन्ना डीपीआर काडलो तेन्ना हो जो नॉर्थ गोवाचो एमपी सिटींग एमपी आणि कॅन्डिडेट आसा बीजेपीचो जो सेंटराक मिनिस्टर आसा ताणे सांगलो तुम्ही जर डीपीआर स्क्रॅप करना जाल्यार आपूण रिजायन जातलो। तो कसलो रिजायन सगळे फोटी तो परतो इलेक्शनाक उबो रावला। भाटा दोंगर हे सगळे विकपाक असले कायदे काडटात। जावं तो 39A जावं 17(2) असले खूबशे कायदे काडलेले आसा फक्त दिल्ली पार्टीक एक फॅसिलिटी दिवपाक आमचे जमनी विकपाक। आयज असलो टायम आयिल्लो आसा आमच्या गोंयकारांक एक एकट्या गोंयकारांक आमी भायर येवचे पडटले कित्याक ना जाल्यार थोड्याच वर्सांनी आमची भुरगीं आमची फुडली पिळगी आयज पासून भुरगीं जल्मान येवंक ना ती विचारतली तुमच्यान मातशें भायर येवंक जालें ना 2024 आमचें गोंय सांबाळपाक तुमचें संविधान सांबाळपाक आमी जबाबदार आसतले तेन्ना आमी कितें म्हणटले आमच्या भुरग्यांक। आयज गोंयान असली परिस्थिती जाल्ली आसा जेन्ना आवय बापूय कश्ट काडटा आपणाच्या भुरग्यांक शिकोवपाक की व्हडलो जावन आमचो केअर घेतलो म्हण जेन्ना शिकप काबार जाता हे मिनिस्टर 20, 25, 30 लाख घुस मागता जॉबाक हे सगळे शिरप लागुल्ले आसा। आणि आयज जेन्ना ह्या वतान इतलो लोक आयिल्लो आसा म्हाका दिसता एज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन रिस्पॉन्सिबल गोंयकार एक गोंयकाराक एक काळजांसान उजो पेटुल्लो आसा की हय गोंय सांबाळपाचो टायम आयिल्लो आसा नाल्यार गोंय उरपाक ना। हांव तुमचे कडेन हात जोडून एक विनंती करता सगळे एक जावन हे जो पैशांचो जो पावर आमचेर घालूंक सोदता लेट अस मेक इट इंटू अ पीपल्स पावर वर्सेस मनी पावर। गुदावान चॅलिटिना बरोवन दवरलेली देखून वालपयचे पुलिशी नागवे सातारीच्या नासीर हसन जमादाराक दवरलो। ताणें गुदावान बरोवन दवरलेल्या चॅलिटिनाचो सोमारा दीस रातीक स्फोट जालो।
खबरां प्रमाणे ताणें ती जेलेटिना कायद्या आड आपणाच्या गुदावांत दवरलेली. ह्या स्फोटाक लागून गुदावांच्या शेजाऱ्याक आसलेल्या कितल्याच घरांक मार बसलो. मंगळारा दीस गोंयांत गुडी पाडवाची परब दबाज्यान मनयली. गोंयांतलो हिंदू लोक सागाताक येवन घरांनी रोंग भरून आनी घराचेर गुडयो लावन हिंदूच्या नव्या वर्साची सुरवात केली. आख्ख्या गोंयांत दोळ ताशेल बोडोवन संगीताच्या तालार नाचून तांणी गुडी पाडवा मनयलो. Gudi Padwa, which marks the beginning of the new year for Hindus, was celebrated with religious fervor, exchange of greetings and hope across Goa on Tuesday. The festival marks the beginning of Chaitra Navratri and is seen as an auspicious occasion to start new ventures and perform ceremonies. The Gudi Padwa Puja is done early in the morning. People assembled the Gudi together with a bamboo staff, cloth and other flowers. It is believed that the rays of the sun falling on the copper pot bring good health and prosperity to the family. हो, हिंदू नववर्ष स्वागत कार्यक्रम या लोहिया मैदानाचेर संपन्न जालो. अनेक वर्षां असो विचार चलतालो की समस्त मठग्रामवासी ह्या नववर्षाचें स्वागत करपा खातीर मडगांवाक एकठांय येवचे. ते ह्या वर्साक पूर्ण जाला. युगाब्द 5125 क्रोधी नाम संवत्सर आयज सुरू जाता. शके 1946 ह्यो शके ह्या आयच्या दीस सुरू जाला. सगळ्या समस्त हिंदू बांधवांक विशेषतः मठग्रामवासियांक हांव ह्या गुढी पाडव्याच्यो, संवसार पाडव्याच्यो, नववर्षाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी तांचें हें वर्ष सुखी समाधानी तांचें आयुर आरोग्य बरें जावचें अशी हांव परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करतां आनी ह्या संवसार पाडव्याच्यो परत एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. चैत्र शुक्ल प्रतिपदा गुढी पाडवा तशेंच चैत्र शुक्ल प्रतिपदा श्रीरामोत्सव आणि देवी नवरात्र उत्सव असे म्हटले वतात. मित्रांनो, की ज्या वेळार लंकाधिपती रावणाचेर प्रभू श्रीरामान विजय प्राप्त केलो त्या दिसा सबंद भारतवर्षात आणि अयोध्येत ह्या विजयाचे प्रतीक म्हणून गुढी उभारल्यो गेल्यो. त्या दिसापासून हे हिंदू संस्कृतीचे रक्षण करते हिंदूंचे नवीन वर्ष म्हणून मनयले गेले. मित्रांनो, आयज आमची संस्कृती सदोदीत तिगची, पाश्चात्य संस्कृतीचो विसर पडचो आणि आमच्या सनातन संस्कृती आणि हिंदू संस्कृतीचे आयच्या नवीन पिढीन रक्षण करचें. आपली संस्कृती फुडें व्हरची, आपली परंपरा फुडें व्हरची. ह्या नवीन वर्षाचो संकल्प करचो की आमी आमची हिंदू सनातन संस्कृती फुडें व्हरतले आणि ती अखंड अविरतपणे चालू करतले. म्हणून ह्या आयच्या प्रतिपदा पाडव्याच्यो तुमकां म्हाज्या मना काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता. सबंद तुमकां आयुष्य आरोग्य मेळचें म्हणून हांव म्हाज्या मनांतल्यान तुमकां परबी दिता. देव बरें करूं. सोमारा दीस उशीर रातीक नानोडा कासारपाल एके मोटरसायकली आनी मोटरा मदें उपसूक घडलो. बऱ्या नशिबान म्हणटात ते परी मनशाक व्हडलोसो मार लागूंक ना, पूण मोटरसायकल चलोवपी मातसो जखमी जालो म्हूण ताका वैजकी इलाज दिवंक व्हेलो. ही घडणेची फुडली चवकशी चालू आसा.
On Monday late night, a head-on collision took place between a bike and a car at Nanorda, Kasrapal. As per sources, both parties were on high speed. The road was on an elevated hill, which made the commuters difficult to avoid the collision. The car was driven by a couple. When the driver saw the bike rider approaching him, he lost control of the vehicle and veered off into the bushes. The bike rider sustained major injuries and was later taken to hospital for medical treatment. Police have registered a case and further investigation going on. सोमारा दीस उशीर रातच्या वेळार अंजुनच्या वाठारान एक भाड्याची गाडी कोल मोडणाचेर पोत्तली आनी वचून बिजलीच्या खांब्याक धक्को दिलो. मोटराक आनी खांब्याक बरोच मार लागलो, पूण एक घडणेन मनशाक मार बसूंक ना. Breaker is a must. It's a must at two places. Tough times here. Accidents are happening from my childhood and maybe before that also. On the same road? Same road. I used to run with pots, water pots, to put water on those injured persons. What you want to say on the rent cab accident जायत असता टुरिस्ट येतात गोंयान? आहात न्हू, टुरिस्टांक माहिती ना, ह्या रस्त्याची माहिती ना, येतात 8 दिसांक खर्च करतात आनी वेतात. म्हटल्यार आमी तर स्पीड ब्रेकर घालीत आनी ताचे वयर पेंट मारीत, तांकां तेंच्या लक्षांत येतलें वरे बाबा स्पीड ब्रेकर आहा, वी हॅव टू गो स्लो. इट इज कॉन्शियन्स तुजें सांगता न्हू. सायन बोर्ड्स कितें ना? सायन बोर्ड्स आर देर. पुलिसाचे सायन बोर्ड आमी पळयलेले आहा, एक्सिडेंट झोन हें कितें म्हटल्यार एक्सिडेंट हेचें खंयचें तें पळय तूं बोर्ड म्हणटा पळय तेचें सेकंडरी. द मेन थिंग वी हॅव टू फोकस ऑन स्पीड ब्रेकर, विच इज अ मस्ट. दिसपोटी कोचऱ्याचे त्रास, उश्टे उदक सोडटात ताची ओडचोन आनी मांदावड नासलेले येरादारीच्या प्रश्नाक लागून नावेलीच्या मतदारसंघांतल्या लोकांक निराशीपण उक्तायलां. पीपल्स मॅनिफेस्टो कार्यावळ खातीर हेराल्ड टीव्ही नावेलीच्या मतदारसंघांत भेट दिवन लोकांचे ओडचोनी समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो. फुडें पळयात. नावेली डेव्हलपमेंट जाला ना अशें न्ही, पूण मेन म्हणजे इश्यू आहा तो आमचो सेवरेजीचो. हेजे सगळे स्लम्सांनी तेंच्यांनी सगळे ते सेवरेजीचें उदक ते गटारांक सोडलां आनी ते हळू ते गटार तुगेले ते सगळे सेवरेज घेवन शेतां वयता आनी ते सगळे शेतां मागीर मॉस्किटो आनी ते शेतकार कसो रडटा पळय, तेंकां पांय घालपाक तांकां जागो आसना आनी ते सगळे घाण वास येता तेजी. घाण वास येता म्हूण तेंच्यांनी ते रोवपाचेंय बंद केलां. जर हो तेंचो प्रॉब्लेम जर अगर सॉल्व जालो न्ही जाल्यार फाल्यां शेत रोखून आमकां जायते थंय फायदो जावपाक शकता. मेन म्हणटा सरकारान न्ही हे सेवरेजीचेर आनी सेवरेज चालू आसतना ते रोड केले, रोडांतले मागीर ते परत तेंच्यांनी ते आतां सेवरेजीचें काम करता. अशें करून ते एक प्लॅनिंग करून तो काम जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. नाल्यार लॉस न्ही ते सगळें. नाल्यार थंय आमचे 4 रस्ते आहा नावले इकडचे कडेन, थंय भरपूर ट्रॅफीक जाम जाता आनी ते व्हडले ट्रक ते सायडीच्यान वयता न्ही तेन्ना ते सगळे कंजस्ट. प्रॉब्लेम कितें आसा तूं असो डेव्हलपमेंट कितलोसोच उरलेलो आसा पळय. सगळ्यान फर्स्ट पॉयंट म्हणटा तो गार्बेजीचो आसा. नावेली बेली सगळे रोडार ते आमगेले दवरले पावर जंक्शन सगळो रस्तोभर गार्बेज आसा. तो प्रॉब्लेम पयलो सॉल्व जावपाक जाय. सेकंड कितें आसा, सेकंड तुगेलें कितें आसा आमगेलें तें सरकार प्रॉब्लेम जावन पावर जंक्शन तें सगळ्या लोकांक लागता. तुगेलें कुडतरे जावं रिवणा गेलो केप्यां सगळे रस्ते ते आतां 15 वर्स जाले ते दिगंबरा कडेन ते कशेंच सॉल्व जायना. तेका कितें चल्लां म्हणटा तें म्हाकाच खबर ना. आनी पयर आमी भुरग्यां सुद्दां रस्त्यार हाडले तरी पूण तें जाय. आमी आतां हांव दोगूय कॅनेडा रावतालो, आतां केदो येता तें म्हाका खबर ना, पूण तें म्हाका सांगना मांडे वेनेसडे येतले म्हणटा. सो आमगेले मेन इश्यू आहा नावेली. आतां सगळे येवन गेले, मिनिस्टर जाले, CM जाले, सगळे जाले, पूण आमगे नावेली कितें काम करपाक आज पर्यंत केलें ना. फर्स्ट म्हणटा आमगे फार्मां जालें हें सारकें थोडे ते म्हणजे आज तूं तेशें केलें आतां ते बाबा आमगे गांवचे भुरगे जोगणी करून आतां शेत बी रोयताय जावं ते आपणाक ओन कोताय तो फादर आमगे जॉर्ज पळय तो मेन ते सगळें आतां एग्रिकल्चर ते कोताय हें गव्हर्मेंटान करपाचें. हें आतां आमी नायल केले भुरगे पळय शेतां काम आतां कोताय पळय 1 लाख शेत तेमी हें केलां. आमगे मेन इश्यू म्हणटा 2 आहाय.
हें आमी सांगून तोकले आनी काबार जाले आनी सांगपा आतां हें कोण येताय तें पयलीं हें आमकां हें एश्युरन्स दिवपाचें हे दोनी 3 वस्त करपा जाय म्हणून. फर्स्ट ऑफ ऑल गार्बेज प्रॉब्लेम नावेली आमकां गार्बेज इतूले प्रॉब्लेम आख्खे वस्त्या वच गार्बेज तूं हांवें थोड्या बांदा वच गार्बेज ह्या झाकणी बांदाक वच गार्बेज दवले ह्या भितूर वस्त्या वच गार्बेज कांय कंट्रोल ना. हांवें पंचायतीन कितू पास सांगला ते CCTV कॅमेरा लाय घोटोले ते बेश्टे कमिटी काडाय क्लीन कोताय वयताय जालें राती पत्रून उडयताय. आनी दुसरें म्हणल्यार आमगे मेन इश्यू म्हणटा आमगेले रिवर्साल इतू वर्स जालें आमी रिवर्साला आमी उदक पयलीं ह्या टायमार आमी हिचे पुला वचना आसले आमी रिवर्साला उदक न्हांवताले थिंगा आख्खे दीस रात थिंगा रावताले आमी आख्खे फामील आमगे सगळीं भुरगीं सगळीं आतां थिंगा वचपा तुका जाग ना न्ही पांय गायलो पांय कुसप तुगेलो इतूले डर्टी वॉटर आमकां रिवर्साल पयशे पास करीत कोण काम कोनाय तितून. सो म्हाका वता गव्हर्मेंटा कडेन हे जे कोण आतां लिडून येता ते पयलीं हे मॅनिफेस्टोचेर घालपाचें. Why stepfatherly treatment given to your own constituency people? अरे तुका खंय प्रभारी केला साऊथ गोंयचो लोकसभाचो तुका आनी त्या दिगंबरा कामताक अरे प्रभारी म्हळ्यार थंगाय मातसो प्रभार हांगाय लक्ष घाल मरे तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी मरे रावनाका 5 वर्सान येतलो म्हणून मागीर बेबॉयस उठतलो म्हणून आनी खंय गेले ते दुसऱ्या दिकून बशिल्ले ते इलेक्शनाक. आय डोंट सी एनीबडी रेजिंग वॉयसीस ऑन आर नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो मेनी बर्निंग इश्यूज आर देर आनी वायट म्हणल्यार लोकांकूय सांगता सिवीक सेन्स मातशें आसपाक जाय. तुमी आपले घर क्लीन दवरपा खातीर सांजचे मोटरांक येता गाडी घेवन येता आनी ब्रिजा वयल्यान तुमी कचरो उडयता ब्रिजेचेर लक्ष घालात हांगा पळयात दिस इज द वे वी हॅव टू ट्रीट. तुम क्यों आया इधर हां बॉटल हे पळय हांगा बॉटले देखून सोरो पितात हांगा ब्रिजाचेर यूथ आनी बॉटले उडयतात. बरें जालें तुमच्या समोरच पळय तो बॉटल व्हरपा लागला. सो हांगा बियराच्यो बॉटल्यो विस्कीच्यो बॉटल्यो सॉफ्ट ड्रिंकाच्यो बाटल्यो जोती नामड्यार डायपर्स नाल्यार पॅम्पर्स मागीर पॅड्साची घाण मागीर तुजें प्लास्टीक अरे इट्स टॉक्सीक. हांव म्हणटा इवन बायोडायवर्सिटी कमिटी म्हूण आसा खंय पंचायतीक इलेक्ट केल्ली आसा. आय वंडर वेदर ते बायोडायवर्सिटी मेंबर्साच्या घरा भायरूच वचून पळोवपाक जाय तुमी लक्ष घालपाक जाय. थंयच कितलो कचरो उडिल्लो आसा. दे डोंट हॅव सिवीक सेन्स. सो वॉट इज गोईंग ऑन. आनी तुयेकराक सांगता मातशें ते सगळे नाटकां बंद कर. म्हाका दिसता यू आर ओनली केप्ट इन BJP टू गीव वेलकम स्पिचीस दिवपा दवरला आनी थँक्स गिवींग आनी ते फक्त थंय प्रभारी म्हणून प्रभारी कोण कांय जावपा ना. हांगा लक्ष घाल. युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी इज स्टिंकींग. युअर कॉन्स्टिट्युएन्सींत हांगा धाकलीं भुरगीं आतां हें काडली जाल्यार पयल्यार थंय सगळीं घरां आसा. इट इज ऑल नागमोडे तेलावली सरावंडींग घरां आसा. हे लोक हांगा भुरगीं रावतात धाकलीं भुरगीं आसा हू कॅन गेट इन्फेक्शन लंग्साचें इन्फेक्शन जावपाक शकता दुयेंसां जावपाक शकता. तशेंच सिनियर सिटीजन हे कचऱ्याक लागून कितले तरी दुयेंसां जावपाक शकता. आयज हांव तुमकां थंय एक दौरो केलो तुमकां दाखयलें नावेली जी आमचे पेट्रोल पंप साकून ती ब्रीज आसा त्या ब्रिजा वयल्यान कशे लोक घाण वस्तू टॉक्सीक थिंग्स प्लास्टीक ना म्हणल्यार डायपर्स पॅम्पर्स उडयता ते तुमकां हांवें दाखयल्लें आसा. आतां आमी हांगा आसा द रोड वीच इज गोइंग टू नावेली. वी आर जस्ट अहेड ऑफ द ब्रिज just behind the Zudio. You can see this mess. Now who is going to take accountability and responsibility of this? I think respected what panchayat members have been elected. This was Naveli representative amcha Ullas the MLA sa he's been elected. Now who's going to take the accountability of this? You can see here there are इतले टॉक्सीक घाण उडयल्ली आसा ना म्हणल्यार एडल्ट डायपर्स उडयल्ले आसा हांगा भुरग्यांचे पॅम्पर्स उडयल्ले आसा हांगा लिकर बॉटल्स उडयल्ले आसा हांगा प्लास्टीक कप्स जावं ते चुट्टां कपडे सिमेंट बॅग्स उडयल्ले आसा. वॉट इज दीस गोईंग ऑन. अरे आमकां कितें जाय आमकां फर्स्ट म्हणटा ते हेल्थ इज वेल्थ. वी डोंट वॉन्ट दॅट इज सेकंडरी. द फ्लावरी पिक्चर ब्रिजीस आनी डेवलपमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर ते डिफरंट एंड ते सेकंडरी. पयलीं म्हणटा ते हेल्थ आनी गार्बेज इज अ बर्निंग इशू. सो आय डोंट नो वाय एंड हू इज फेलिंग. एज फार एज आय नो द पंचायत इज डुईंग अ गुड जॉब अबाउट कलेक्टिंग द ड्राय वेस्ट which is collected on the 4th of every month and 19th of every month. But I feel that somewhere Ullas Tuekar जो आमचो MLA आसा पळय I am being very honest and very honestly हांव उलयतां कित्याक you all can see the mess here. So you tell me this is Naveli. The other day like 2-3 months back I had raised the issue concerning Davoli people. Davoli गेल्यार तशेंच हिप्स एंड हिप्स ऑफ गार्बेज भरिल्ले आसा. आमी आवाज रेज करता 2 दिसान क्लीन करता मागीर परतून अरे म्हज्या मागण्या परतून तीच स्टोरी जाता. सो म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी उल्हास तुयेकरान लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक उल्हास तुयेकराक खंय आतां प्रभारी केल्लो आसा तो ही इज व्हेरी ओनली गूड एट गिवींग वेलकमिंग स्पीचीज एंड थँक्स गिवींग स्पीचीज फॉर BJP मेलाज ऑर कन्वेन्शन्स. अरे उल्हास
you are elected defaultan जाल्यार defaultan, but you are elected and you are the fatherly figure of this constituency. आमचे धाकले भुरगे जे आसा तांकां हे दुयेंसां जावपाक शकता, लंग्साक प्रॉब्लम जावपाक शकता. तशेंच सिनियर सिटीजन आसा तांकां हांगा लोक वॉकिंग करपाक येता इवनिंग. हांगा एक आमचे नावेली वॉक ट्रॅक बीन ना, बट पीपल कम हेयर, लेडीज यूथ कम फॉर वॉकिंग. आनी हांगा बाटल्यो आनी सांजचे टायमार हांगा पळोवपाक जाय, हांगा पुलीस पेट्रोलिंग घालपाक जाय. कित्याक सांजचे टायमार हांवें आयकलें ते भाशेन थोडे यूथ येतात खंय बायक घेवन सोरो पितात, ड्रग्स कन्ज्यूम करतात. सो हाजेरूय लक्ष घालपाक जाय. दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी लास्ट नॉट द लिस्ट बायोडायवर्सिटी कमिटी, डायवर्सिटी कमिटी म्हणून आसा हांगा नावेली पंचायतीत केल्ली. पूण बायोडायवर्सिटी कमिटी कितें करतात हाजेर कित्याक लक्ष घालना? थंय फक्त ग्राम सभाक वचून पेचे उलयले म्हूण जायना, हाजेर लक्ष घालपाक जाय. Clean your conscience. See, you all have been given that positions. Not only come and give speeches there at the Gram Sabhas and नाका जाले हितूत पडपाक, हेजेर पयलें लक्ष घाला. सो हांव मागता उल्हास तुयेकरा कडेन आनी तशेंच पंचायती कडेन जावं ते बेनावलीम BP पडूं or नावेली पडूं, this is not about different constituency. This is about the garbage. This is about the burning issue which has to be cleared. इतलेच म्हजी अपेक्षा आसा. देव बरें करूं. गोंयांत सध्या गोरमी एकदमच वाडत वता ते विशीं उपाय घेवंक गोंयच्या सरकाराची स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आनी एनआवोड खात्यान पोरचे खातीर नोटीस काडल्या. इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंटान हालींच उजवाडिल्ले कोबरे पोरमोडे फुडल्या साताड्यान गोरमी 30.3 ते 30.5 डिग्री सेल्सियस वाडपाची आसा म्हूण कुणां मेळ्ळ्यात. देखून सरकारान नागरिकांक जागृत रावंक गरज ते उपाय घेवचे म्हूण विनंती केल्या. While the heat remains tolerable for the general population, vulnerable groups such as infants, the elderly, and individuals with chronic illnesses are at a moderate risk of health concerns. Possibilities of dehydration and dry grass catching fire have been highlighted as potential risks during these conditions. Preventive measures advised by the government. In light of these conditions, the public is advised to take the following preventive measures. Avoid prolonged exposure to the heat. Opt for light-colored, loose, cotton clothing to stay cool. Cover the head with a wet cloth, hat, or umbrella when venturing outdoors during peak hours. Ensure regular intake of water to prevent dehydration, regardless of thirst levels. Rehydrate the body with oral rehydration solutions, ORS, or homemade drinks such as lassi, sugarcane juice, or lemon water. Workers are cautioned to avoid direct sunlight during peak hours, and strenuous activities should be scheduled during cooler times of the day. Farmers are advised to continue irrigation activities in crops and vegetables to mitigate the impact of high temperatures. Avoid alcoholic beverages, tea, coffee, and carbonated drinks, as well as high-protein or stale foods. Pregnant workers and individuals with medical conditions are urged to take extra precautions. Bureau Report for Herald TV. नावेली रोजरी मैदानार सोमारा दीस जालेल्या GFA आच्या फर्स्ट डिव्हिजन लिगाच्या खेळान साजे दे आरियल स्पोर्ट्स क्लबान कोडेगान खेळ करून कावेलोसीच्या सांताक्रूज क्लब 4-2 गोलांनी जैत जोडले. दोनूय पंगड खेळान हुशार आसले देखून दोगांयनी बरो खेळ केलो. The match started off with a ban as Regan Costa of São José de Ariel opened the scoring in the 12th minute. However, Sidroy Furtado of Santa Cruz Club quickly equalized in the 21st minute, keeping the match evenly poised. However, São José de Ariel refused to back down and took the lead once again in the 44th minute, courtesy of another goal by Regan Costa. It seemed like they had the match in their grasp, until Delson Passanha of Santa Cruz Club found the back of the net in the 53rd minute, equalizing the score once again. As the match approached its final minutes, São José de Ariel showed their dominance on the field with 2 more goals. Stalin Oliveira struck in the 80th minute and Ian Matthews Indro sealed the victory in the 89th minute, securing a 4-2 win for their team.
आयच्या कोबरापुत्राक इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.